आज गोंयचे गव्हर्नराक एक पत्र बरोवन हांवें असेंब्लीचे सेशन नोव्हेंबर डिसेंबराक खंयच्याय परिस्थितीत घेवचें अशी मागणी केली. त्या पत्रात हांवें म्हणलां की लास्ट असेंब्ली सेशन हे 27 जुलयाक एक दिसाचे जाल्ले, ताजे पयलीं फेब्रुवारी म्हयन्यांत 5 दिसांचे जाल्ले, म्हणजे एकूण सेशन असेंब्लीचे फक्त 6 दिसांचे जाल्ले. आनी 27 जुलयाचे जेन्ना सेशन जाल्ले ताजे पयलीं 22 तारखेक बिजनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जाली. त्या मिटींगेक हांवें रिकॉर्डाचेर घाल्ले आसा लेटर करून सभापतीक की आमी नोव्हेंबर डिसेंबराक फूल फ्लॅज सेशन घेवपाक जाय म्हणून. आज गोंय राज्याचे मुखार आनी गोंयकारांचे मुखार वेगवेगळे महत्वाचे प्रश्न उपस्थित जाल्ले आसात. सगळे कडेन आज लोक रस्त्यार आयिल्ले आसात, एजिटेशन चालू आसा. मोलेचे अभयारण्याचो प्रश्न आसा, डबल ट्रॅकिंग ऑफ रेल्वे ताजो प्रश्न आसा, पावर ट्रान्समिशन लायन मोल्यांतल्यान व्हरपाक सोदता ताजो प्रश्न आसा, नावशे मरिना करपाक सोदतात ताजो प्रश्न आसा. आनी हे सगळे मोठे प्रोजेक्ट आसात, हांकां लोकांचो विरोध आसा. आनी लोकशायेंत आमी सदांच म्हणटात की लोकांचे मागणें आयकून घेवप हे सरकाराचे कर्तव्य आसा. म्हणून सरकारान सेन्सिटीव आसपाक जाय आनी लोकांची जी मागणी आसा ती आयकून घेवपाक जाय आनी तातूंतल्यान मार्ग काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय. म्हणून म्हाका दिसता विधानसभेचें जर सेशन मागयलें जाल्यार विधानसभे भितर प्रत्येकाक आपले विचार पूर्णपणे मांडपाचे स्वातंत्र्य आसतले आनी तातूंतल्यान कितें तरी बरें निष्पन्न जावपाक शकतले. म्हणून हांवें राज्यपालांक विनंती केल्या की जाता तितले बेगीन तांणी हे सेशन कॉल करचें आनी एक सगळे गोंयकारांक, गोंयकारचो सगळ्यांत आशेन पळयता, गोंयकारांक न्याय दिवचो.